पहिले आसा आनी फोंड्या आसा सो कशें पळयता तुमच्या कॅन्डिडेट ऑफ BJPचे? भारतीय जनता पार्टीचो आमचो कॅन्डिडेट बाब रितेश नाईक तो आमचे स्वर्गीय रवी नायकाचे पुत्र. तांची इंट्रोडक्शनाची गरज ना. पोंडा म्युनिसिपालिटीन ताणें कामां केल्या, सोशल हातून इनवॉल्ड आसा. आनी जशें संदीपान आतां म्हणलें, थंड वृत्ती, कोणाचेर काय न उलयता काम करून दाखोवप हें ताजें म्हाका दिसता बापाय कडल्यान ताणें शिकलां. आज फोंड्या अशें जाय की आज म्हणले भारतीय जनता पार्टीची आमची पूर्ण सरकार, सेंटराक भारतीय जनता पार्टीचो सरकार, जाल्यार लोकांनी पयले विचार करपाक जाय मत भारतीय जनता पार्टीच्या कॅन्डिडेट रवीबाईच्या चल्याक आनी बाब रितेश जो कावन्सिलर आसा ताका सोडून समज दिलें जाल्यार वेस्ट काय ना काय हो प्रश्न आसा. आज फोंड्या नाल्यार आमी आज कुट्टी खांडेपारा प्रचार आसा, सगळ्या कडेन पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता बऱ्या संख्येन सगळे जाण कार्यकर्ते वावुरतात. लोक सगळे जाण बऱ्या हातूंतल्यान आशिर्वाद तथास्तू म्हणून ताका ऑलरेडी आशिर्वाद दिल्लो आसा. आनी म्हाका एक तरी दिसता की जीत ही निश्चित आसा ह्या लोकांच्या आशिर्वादान, लोकांच्या तेक्यान. आमचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक, तशेंच मुख्यमंत्री बाब डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ऑलरेडी तांकां जेन्ना कॅन्डिडेचर दिले तेन्नाच्यान आमचो अंत्रुज महालाचो माहोल जो आसा तो पूर्ण भारतीय जनतामय जाल्लो आसा. पूर्ण तरेन रितेशाक बरोबर रावन ताका फुडें पावलां काडपाक, ताका मदत करपाक सगळे जाण उबे राविल्ले आसा. ही घटसाण भारतीय जनता पार्टीक मेळप म्हणजे गोंयच्या सरकाराक मेळप, म्हणजेच मुख्यमंत्र्याक घटसाण दिता आसतना आमचे प्रधानमंत्रीच्या नेतृत्वाक घटसाण दिवप. आनी हें म्हाका दिसता आमी आज सगळ्यांनी संघटीत रावन, बरोबर रावन, जात पात भेदभाव न पळयता सगळ्यांनी बरोबर रावन संघटीत आमच्या बाब रितेश नायकाक भोवसंख्येन निवडून हाडपा जाय. सगळ्या फोंडेकारांक आव्हान करता, उलोव मारता, विनंती करता की हे फुडलें इलेक्शन जे आतां थोड्या दिसान आसतलें तातूंतल्यान जो प्रचार तातूंत आसा तातूंत काम करपाची एक संदी आमदार म्हणून आमच्या रितेश नायकाक दिवची. तो 100% जे ताणें प्रॉमीस केला, जे तो करतलो आनी ताका पूर्ण भारतीय जनता पार्टीचो सहकार्य, सरकार सहकार्य आसतलो. जे स्वप्न फोंडेकार पळयतात ते बऱ्या अर्थान कंप्लीट करपाचो ताका चान्स तुमी दिवचो अशें सगळ्यां कडेन उलोव मारता. बेटेच कोण आयले, प्रेस कॉन्फरन्स घेतले, एग्रेशन दाखयलें आनी वावुरता म्हणलें तशें जायना. कॅन्डिडेट म्हणटा तो अशा स्वभावाचो जाय जो रितेश आसा. आनी सगळ्यां कडेन ताजे खातीर उलोव मारता की संघटीत रावन रितेशाक भोवसंख्येन निवडून हाडचो म्हणून. देव बरें. कार्यकर्ते भारतीय जनता पक्षाचो ह्या इलेक्शनाचो कॅन्डिडेट बाब रितेश रवी नाईक हाका घेवन हांगा प्रचार चलिल्लो आसा. आमचे बरोबर पक्षाचे अध्यक्ष दामू नाईक, टुरिझम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे आनी असंख्य कार्यकर्ते आसा. हांव एकूच आव्हान करता की फोंड्या भारतीय जनता पक्षान एक निवळ, चारित्र्य संपन्न आनी थंड असो भुरगो दिल्लो आसा. तो म्युनिसिपालिटीचें कार्य केल्लें नगराध्यक्ष म्हणून सगळे फोंडेकारांनी पळयल्लो आसा. अत्यंत निवळ, कसलेच भ्रश्टाचाराचो आरोप न्हय आनी निवळ अशें आनी सक्षम कार्य करता. हांव नेटान सांगूंक शकता कारण म्हाका खबर आसा की खांडेपारा अनेक प्रोजेक्ट आमी सांगिल्ले तांकां. शाळा एक खांडेपारची रिपेर, बेताळा देवळा कडेन हॉल, पात्रांवाचें निधन जातकीर बाब रितेशान म्हाका फोन केलो आनी दोनूय ती कामां जालें. आपल्याक मातशी NOC दी म्हणून, कारण ती आमच्या देवस्थानचे, जे देवस्थान शांतादुर्गेचो हांव अध्यक्ष आसा ताजे NOC जाय आशिल्ली, ती दिली आनी आतां रोखडीच कामां सुरू जातलीं. कसलोच गाजा बाजा न करता एक थंडसाणीन काम करपाची ताजे कडेन एक कला आसा. ती खरीच अत्यंत म्हाका आवडलें ताजें. आनी ताका लागून हांव मागतां की सगळे फोंडेकारां कडेन आनी कुट्टी खांडेपारच्या लोकां कडेन की येणाऱ्या इलेक्शनाक ताका भरघोस मतांनी निवडून दिवन फोंडेचें काम करपाक ताका एक चान्स दिवचो.